आणि पहिले आमचा मजाच मजा. आम्ही किती किती हेल्मी क्लिप्स नेल पॉलिश किती किती घेऊन मिळवलंय. आता आम्ही पोरती गुत्तली गाडी दड्डा कमी सांगा दड्डा गाडी पोरती कर रे. Hello guys, welcome back to the YouTube channel of Shana and Janvi. आवसानी आणि माझ्याकडे दोन बोकडे हा फाडल्यान एक भूत बोकडी आणि दुसरी. So guys, let us go for our village tour. वाले आमचे सिद्धोना एक आमचे मोस्ट नोन पेजेचे फेस्ट. सो आम्ही तुमकां दाखयता की बिफोर द फेस्ट previous day is कशें कितें आहा शिरदोनान. So let's see, let's go guys. सो आता आम्ही तुमकां दाखयतली सगळी तयारी आहे कशी चलता. आणि पुलिसांनी बॅरिकेड्स बी लायला फाल्यां. सगळ्या गाडयो बी खूब येतले फाल्यां. आता आमी ते पळोवपाक वयता. आनी वयर खूब फेरयो येयल्ल्यो आसा आनी अशे लायटी बी लायल्या लोकांनी खूब क्रिश्चन्स लोकांनी. सो आतां आमी फेरयो पळोवपाक वयता कितल्यो येयला त्यो पळोवया. खूब येता आनी फाल्यां आमचो मजाच मजा. आमी कितें कितें हेल्मी क्लिप्स नेल पॉलिश कितें कितें घेवंक मेळटलें. ते चर्चीक बी खूब अशे लायटी बी घातल्या आसतल्यो. आमचो तो एक सकयलचो एक ग्रावंड आसा तेजेर अशे खूब गाडयो येवन भरता. म्हटल्यार सगळे असो पार्किंग स्पेस कसो. म्हटल्यार अशे सगळे जाणां अशे गाडयो थंयच पार्क करता. सो गायज आमी फायनली पावपाक येयली. आनी आमचे फर्स्ट शॉप गोबी मंचुरियन. आनी सेकंड सेम गोलाचे शॉप. ई गेम्साची शॉप. ई गेम्स माझे फेवरेट. थोड्याचं अजून थोड्या जणांचं सेटअप बी घालून जाऊ ना. बोल ते चष्मीचे शॉप ते सर बोल. थोड्यांचे असे पासून घालूनच जगना अशे बोडयोत बी लायलेले आसा. त्याच्यात आम्ही वयतली आणि पळोवंक कितली जाणांनी शॉपार आयला. खूब शॉपां लागतली आनी अशी सोमती न्हू आमी देवरा कडेन वयतली. तुमी पळयात शॉपां कितली. देवूळ न्हू चर्च. चर्चीक बरे असे निसयला आसतले लायटी बी घालून. हांगा खूब खूब शॉपां. ही गोलाची शॉप आहा. गोलाचे न्हू ते. गायस आता आमी येऊ पळोवया सगळे कितें कितें पळोवया. अरे शॉपात सोंपली आनी फुडें पळोवया. ना फुडें आसा ती पळय थंय आसा पळय ते बी शॉपां पळयात. हय गायस खूब बरी आसा फेरी. फाल्यां ती सगळी स्टार्ट जातली. सो आमी चर्ची कडेन पावली आनी आमी मातशी फुडें वचून तुमकां चर्च दाखयता. हेनीचे शॉप मातयेची आयदनां येयला. मातयेची आनी हांगा हेनीचे शॉपूय आहा. शान्वीचे आनी म्हाजे फेवरेट. हे हाजे आनी लाडू. ते घर खूब बरें निसयला. घरूच न्हू ते पर्पल फूल पर्पल केला. घरा खूब बरी निसयल्या लोकांनी. तुमी पळोवंक शकता हे घर खूब बरें दिसता. सगळे लायटी घातला. आमी तुमकां चर्च घुंवडावन येवन दाखयता. येस गायस आता आमी न्हू पोरती गुत्तली गाडी दड्डा कमी सांगा दड्डा गाडी पोरती कर रे. कितें म्हणटा. आता आमी तुमकां चर्च दाखयता कशी निसयला आसतली. खंय गेली चर्च. ते फुडें ती. म्हाका बी जाय पळोवंक चर्च. थोड्या लोकांनी माटोव बी घातला फेस्ताक. आनी आमची जी नेबर आसा
आमच्या जे सायडीन शान्वीचे फ्रेंड आले घर त्रिश्वी तिने माटोव घातला आम्ही पयलोलो. येस गाईज. आणि आता चर्च दाखयता आम्ही तुमकां. चर्च केन्ना येतली? ही चर्च तर आम्ही तुमकां सारकें दाखयता. आमची चर्च हांगा सकयल रावन सारकी दिसना, आमकां वयर वचूंक पडटलें. सगळें आमी वयर पावली आनी फाल्यां हांगा मीस सगळो सेटअप बी मांडला. तुम्ही पळोवंक शकता ते फूड सेटअप मारता, लायता सगळो सेटअप. खूब बरें न्हेसयला, सगळे माटोव बी घातला. पेंट बी मारला हांगा. ना कोंकणी वा आमचो सर आणि वा तुमकां सांगतालो फाल्यांचें कितें तें. ओके, माझे नाव निखिल. हांव शिरदोना गांवांत रावता आनी भोव करून फाल्यां व्हड खोशयेचो दीस आमकां, कित्याक आमच्या गांवांत सगळ्यांच्यान व्हडली जी परब आनी चड उमेदीची लोकांक एकवटान हाडटा, लोकांक एकामेकाचो मोग करूंक आदार करूंक शिकयता, ही परब आमी आमच्या गांवांत करता. हे फेस्ताक आमी आख्ख्या गोंय भरूच न्हू पूण गोंया भायलो लोकूय ह्या फेस्ताक येता. ह्या फेस्ताक आमी पेजेचें फेस्त अशें म्हणटा, पूण दुसऱ्या उतरांनी आनुसेसांव सायबिणीचें फेस्त हें, जे इस्टर जाल्या उपरांत जो आयतार येता त्या आयतारा आमी ही परब करता. सो आयज जावन आसा तयारेचो दीस. आयज वेस्पराची तयारी जाली आनी आयज सगळे हांगासर तुमी पळयता कोदेली मांडपाचें काम चालू आसात आनी ऑल्टराचें काम चालू आसा. फाल्यां ही परब जातली. परबेचे पयले सकाळीं मीस आसतलें 6 वाजता, ताच्या फाटल्यान दुसरें मीस जातलें 7 वरांचेर, मागीर 8 मीस आसतलें. तशेंच 8 उपरांत 9 मीस आसतलें आनी 9 मीस जाल्या उपरांत व्हडलें दोबाजीक जे फेस्ताचें मीस आसतलें तें जातलें 10:30 वरांचेर. ह्या वर्सा आमकां 8 पिरजेत विचून काडलेले आहा. वर्सा वरस 8 पिरजेत आमी विचून काडटा. सो ह्या वर्सा 8 पिरजेत गोंडगोणान ही परब करतले. सो 12:30 सुमार एक व्हडलें फेस्ताचें मीस जातलें. मिसा उपरांत पुरसांव जातलें आनी पुरसांव उपरांत लोक मागीर सगळो एकामेकाक विश करतलो आनी अशें हो दीस आमी मोगान सारतले. तशेंच सांजेचें जे कोणाक सकाळीं एटेंड करूंक जायना मीस तांकांय सांजेचें मीस दवरलेलें आसा 5 वरांचेर. सो मागता सगल्यांनी व्हडा उमेदीन तुमकां जाता ते भाशेन तुमी हांगासर येवपाक जाता, मिसान वांटो घेवंक जाता. तशेंच मिसाचे बदलेक हांगासर पुरसांवाकूय लोक जायतो वर्सा वरस येता. सो पुरसांवाची तयारी आमी सद्याक केल्ली आसा. जांकां पुरसांत वांटो घेवपाक जाय तांणी लायनीन वचून पुरसांक भितर कपेलान तुमी वांटो घेवंक जाता. आनी भोव करून तुमकां हांव सांगूंक सोदतां, हे फावटी आमी आमचे कपेलान रेनोवेशनाचें काम केल्लें आहा. जायत्या लोकांनी, भावा भयणांनी, आमच्या गोंयकारांनी, तशेंच गोंया भायर जे वावर करतात आमचे परदेशी लोक आसात गोंयकार भाव, तांणी हे रिनोवेशनाचें काम करपाक जायतो आदार दिल्लो आहा आनी कमिटीच्या मेंबराच्या वांगडा हे रिनोवेशनाचें काम जालां. सो तुमकां हांव सगल्यांक आनी एकदां येवकार दितां फाल्यांचे हे परबेक. सो मेळुया फाल्यां फेस्ताचे परबेक. देव बरें करूं. इन्फॉर्मेशन दिल्या बद्दल तुका देव बरें करूं. थँक्यू.
खूप बरे रेनोवेशन केला. सो हांव तुमच्याकडे मागता तुम्ही प्लीज हांगा येऊन पळोवचे हे सगळे कितल्या बरें केला. हांगा सगळ्याक खूप बऱ्यो लायटी बी घातला. तुम्ही पयल्याच आसतले बरें न्हेसयला आणि लायटी घातला. पूण हांगा कितें गोल्डनचे लायला. आनी हांगासून दर्याचो व्यू हांव तुमकां दाखयता. यो म्हाज्या वांगडा. हांगा कितें कॅन्डल्स लायता. हांगा सगळे कॅन्डल्स लायता. हो दर्याचो व्यू. कितला बरो व्यू येता गाईज तुम्ही पळोवंक शकता. आनी बरो वारोळ मारता हांगा. गायस हांगासून स्ट्रेट दिसता. हांगासून सारकी दिसता स्टेज. हांगासून ते भितर स्टेज कडेन. आनी हे सगळे आमचे प्रिपरेशन्स जे आमचे फाल्यां फेस्ताक सगळीं जाणां करता. सो परत आमी तुमचे कडेन मागता तुमी हांगा येवन हे फेस्ताक पेजेच्या फेस्ताक तुमी ह्या फेस्ताक वांटो घेवचे. तर हो व्लॉग आमी हांगाच सोंपयता. तर कसो दिसलो तुमकां आमचो हो व्लॉग कमेंट करून सांगात. आणि लाईक शेअर आणि सबस्क्राईब करून विसरू नका. तब तक के लिए बाय. थँक्स फॉर वॉचिंग.